Like, subscribe, and get notified. आता कशें जाला ही एरिया एक्चुअली आमकां लागता म्हणून आमकां येवंक पडलें पळयता जाल्यार हो प्लॉट आसा तो MMTCचो आसा आनी थंयसरूय गार्बेज आसलेली पूण जेन्ना आमच्या सुपरवायझरान सांगला बाई कोणी उडयली तोय ब्लँक जालो कित्याक ताकाय खबर ना बाबा कित्याक तेच्या मागीर आमच्या आमी कसो थंय उडयता पूण ह्या वाटेन कसो पडलो आमकां खबर ना की लास्ट टायमूय अशें जेन्ना आमी जेन्ना चेअरपर्सन जाले तेन्ना थोडे कंप्लेनी येयल्ल्यो पंचायती थोडी हांगा ते हांगान उडयता म्हणून मे बी तेंच्यांनी उडयलो काय कोणी उडयलो आतां खबर ना कित्याक आमच्या उडोवपाची आमच्या त्या वाटेन आसा जागो आसा पूण ह्या फावटी कसो पावलो तो आमकां खबर ना आनी तो म्हणटा आमचो हो 1.5-2 वर्सां पयलीं पूण म्हाका फायनल करपाचो तो कोणी उडयलो आनी तो तेजे कंप्लेंट कित्याक येवना कोणी MMTCची केल्या जाल्यार कोणी कित्याक करूंक ना कंप्लेंट बाबा हो हांगा डम आसा म्हणून कित्याक एक्चुअली बरें जालें देव बरें करूं म्हणटा चड कितें व्हडलें जावंक ना आमची रोखडीच आमची फायर ब्रिगेड येवन हो उजो पालयलो आनी आतां आमची JCB लायल्या आनी आतां ते माती घालून मातशें आमी ते हें करता बाकीच्या फुडें आनी काय सरपाक जायना गिरीश बाब खंयचे दिसता तुमकां की एखादी गार्बेज कॉन्ट्रॅक्टरान बी हांगा डंप केल्लो तुमकां अंदाज आयला? ते प्रॉब्लेम कसो आसता पळय तूं गार्बेज कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे कशें आमचो मनीस थंय आसा वॉचमॅन आसता तो कोणाक हें करनात कोणाक भितर घेयनात जेन्ना ती आमची गाडी आसा जाल्यार तो थंयसर भितर एंट्री आहा नाजाल्यार ताका एंट्री ना पूण हांगा कशें लोकांचें कशें लोक आतां कितें रातचे चोरी आनी बिरान उडयता आमी खूब जाण धरला इवन तो तान्या हॉटेला कडेन पळया तुमी तो म्हाजो वॉर्ड आसा रातचे येता उडयता आनी वयता आनी ते त्रास कोणाक आमकां त्रास कित्याक लोक मागीर NGO बिंजो येता आनी मागीर बायट दिता मागीर आमी काय करना उरते ते लोक करता पूण हे हितून स्ट्रिक्टली जावपाक जाय हांवेंय सांगला बाबा आमच्या वॉर्डान कोणाक सांगला बाबा कोणाची गाडी येयली आनी ते माती बिती उडयली कितें जाल्यार तुमी आमकां नंबर दिया कित्याक आमी तेजी कंप्लेन करूंक शकता रातचे उडयता जाल्यार आमकां कांयच कळना म्हणून इतलेंच सांगता बाबा फाल्यां कोणी हांगा येता खंयी खंयच्या वॉर्डान कोणी उडयता जाल्यार तुमी आमकां मोबायल नंबर दिया वील टेक एक्शन Watch on Herald TV.